Book of Revelation, chapter 4, verse 8 to 11. प्रकाशनीचे पुस्तक चौथो आविसूर होडी 8 ते 11. Book of Revelation, chapter 4, verse 8 to 11. चारूय जिव्या रुसनाक एक एकल्याक स पाकोटे असले आनी तांकां सोर भोंवतणी भायल्यान आनी भितरल्यान खूब दोळे आसले. दीस आनी रात थांबोन आसतना त्यो रुसना अश्यो गायत आसल्यो, पवित्र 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 सोर ईश्वर देव, सोर पदवीदार तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. पवित्र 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 सोर ईश्वर देव, सोर पदवीदार तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. जितले पावडी त्यो रोसना सिंहासना बसलेलो आसा आनी सदां सर्वदां जियेता ताका मोहिमेची, स्तुतीची आनी दिनवासीची गितां गायतल्यो. तितलेय पावडी 24 जाणटे सिंहासनार बसलो आसा ताच्या पांयां पडटले आनी सदां सर्वदां जियेता ताची पुजा करतले. आपले मुकुट सिंहासना मुखार उडोवन ते म्हणटाले, सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगळ्या वस्तूंच्या रोसणारार तूं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगळ्या वस्तूंचो रोसणार तूं. तुजे कुशेन ज्यो रोसून आयल्यात आनीक वरणूक लागल्यात, देखून तुजी पदवी वळखून सगळ्यांनी तुका महिमा आनी वैभव दिवंक फावो. तुजी पदवी ओळखून सगळ्यांनी तुका महिमा आनी वैभव दिवंक फावो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस्परा देवा, अनेक पावटी तुझ्या पांयाशी आमी आयल्या. तूं सर्वांचो रुसणार आनी सांबाळणार. तूं ज्योदेव आसा आसलो आनी सुद्दां काल आसतलो. तुका नमान करता. दुनिया तूं ज्योदेव, तूं जियेता तो देव. तूं रूम आनी शोभ
सगळी रुसना तुझी दुनिया. कोश्टवतली रुसना तुझी दुनिया. श्वास घेऊंक कोश्टवतली रुसना तुझी दुनिया. बारान चिपलोली सांडलोली तुझी रुसना दुनिया. तुरुम आणि शेवट, तुरुम आणि शेवट. तू सगळ्या मनशांचो उरूम. तू सगळ्या मनशाची खालसा मना वळखताय दुनिया. सगळी खालसा पिकवून शकता. पिढेवंतांच्या नावान 7 बिलियन्स 40 मिलियन्स लोकांच्या नावान हे वेळार श्वास घेवंक कोश्टवतल्याच्या पिढेवंतांच्या नावान जोडी मोडी हारपीट जातल्या दोतोर, नर्सी, संशोधक, हेल्थ वर्कर्स या भाव भयणांच्या नावान तुका आमी बुजता. तू तो देव, तू तो युगांचो देव, तू तो सगळ्या काळांचो देव. सगळी महिमा तुका फावो दुनिया. बुक ऑफ रेव्होल्यूशन चॅप्टर 5 वर्स 7 to 14. जिवेशी मारलेल्या मेंढऱ्याक फावो सगळी पदवी. जिवेशी मारलेल्या मेंढऱ्याक फावो सगळी पदवी. तशीच दौलत, जाणवाय, बोळ, महिमा, स्तुती, वाकणी सासणेच्या ससनाक आमेन. Hallelujah. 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 इकडे आमचे काळीसमोन दुनियाचे मुखार दवरले. मनान गोळटाची चिंतना, मनान येता ते नाका असले विचार. दुनिया तुका समर्पित. Hallelujah. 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 You are holy. तू तो पवित्र देव, तू तो पवित्र देव, पवित्र आणि पवित्र. सोर ईश्वर, सोर पदवीदार आसा असलो आणि सदां काल असतलो. तू म्हजो देव, तू म्हजो दोनी. तू सगळें करूंक शकता. पिडेचेर, काळोखाचेर, गर्भाचेर, आपल्यापणाचेर तू जैत करूंक शकता. Holy,
holy, You got to show me Alpha Omega Urumani Shivu Survaktiutam Sasnik Tujinna Somya Tuka Moima Favor Moima Favor You got to show me Alpha Omega Urumani Shivu Survaktiutam Sasnik Tujinna Somya Tuka Moima Favor Worthy, O praise God of the ages Alpha Omega the beginning and end Ancients of days reigning forever God you are worthy of praise God you are worthy of praise God you are worthy of praise Shikala la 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 Hallelujah I worship you, you are my God, you are my Alpha, you are my Omega,
You are my rock, you are my creation. I worship you, adore you, God, mighty Lord. Hale, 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 hale. Hallelujah, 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 hallelujah. From your heart, बेळची खाडी देवा कुबा, तुझा वासुदेव देवा कुबा, जेव्हा कोदे तू घेता ते देवा कुबा, जिबिडा तू सुस्ता ते देवा कुबा, and we'll see the greater glory of God. Believe and offer yourself. कोई तू असो, कोईच्या हॉस्पिटलान तू असो, कोईसर तू क्वारंटाईन केला असो, वेळा देव तुका आशीर्वाद दिता. देव तुका उगीच लागीं आसा ते नाका. Hallelujah, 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 hallelujah. Sugri महिमा अर्गा वाखणी तुका असतास Jesus. Hallelujah. Sugri खालसा मना तू बिकू विदियो मुंडका महिमा. Hallelujah. तू सगळ्यांचो रोम मनुष्य ओढू. Hallelujah. Jesus. Eku's नाव पे कोणीचे नाव. Jesus. Eku's नाव सोडूनचे नाव. Jesus. बॉक्सने दितले नाव. Jesus. फाफसुले खासा ते कोई तोले नाव जेजूचे. Jesus. Jesus. समाधान कोतले नाव. Jesus. शांति दितले नाव. Jesus. Yeshua, Yeshua,
I worship you, O God. I adore you, O God. You are my God. You are my master. तू माझं देव, तू माझं दोन्ही तुका महिमा आलगा वाकाने दिन वासे वेळार फावसली कासान तुका आंघोळीतली थोडे वेळार चित्तानी घुसपल्ली मोना दुनिया तुका उभारता दुनिया रागान द्वेषान सदी मोना तुका उभारता दुनिया अख्ख संसाराचं तू रोषणा तुझी काकुतीची तुझी नजर घाल दुनिया संसाराची काकुतीची नजर घाल दुनिया हाले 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 Yeshua, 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 कोई आमची कास जेसू तुझे दर्शन आमकां जेसू फाफसुली कासा पे कोई जेसू जेसू तू आमचो देव आधार आनी बळवसो जेसू जेसू तू आमचो जीव देव आमचे खातीर मरून पुनर्जीवन जाला जेसू जेसू तुजेर हांव विश्वास दवरता जेसू
Praise the Lord. Hallelujah. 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 Masya magal pawanan berino. Kiribashin, adoration. पवित्र वरान वाट घेतल्यान आमी सगळीं देवाची भुरगीं, देवाची भुरगीं, देवाची महिमा, देवाची सासाय, देवाची पदवी, देवाचो अनुभव घेवंक सोदता. We want to increase in God's power. We want to experience who is God. We want to know His mighty and His miraculous power. हे सगळ्यांच्या काळजान आस आसा हांव देवीक अनुभवान वाडूं, हांव देवाची पदवेन वाडूं, देवाच्या आसल्यान हांव बरों. हें करूंक भावणू पयली वस्त करूंक फावो ती म्हळ्यार देवाचेर विश्वास दवरप. If you want to see the greater glory of God, first you have to believe that God is here. तूं देवाची महिमा पळोवंक सोदताय, देवाची पदवी अनुभवूंक सोदताय, पयलीं देवाची सोत मानून घे. सोत मानून घे देव आसा, आसलो आनी सदांकाल आसतलो. तोरूम आनी शेवट म्हूण सोत मानून घे. आनी जेन्ना तूं देवाची सोत मानताय तेन्ना तूं देवाची कृपा, देवाची पदवी अनुभवूंक पावताय. हालेलुया. Hallelujah. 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 दुसरी वस्त देवाची विश्वास दवरल्या उपरांत देवाक आर्गां दिवंक शीक. खंयसर तूं आसूं, कसली परिस्थितीन तूं आसूं, देवाक आर्गां दिवंक शीक. जें तुज्या जिवितान तूं अनुभवताय तें सगळें देवाचें. आनी तेन्ना तुजी परिस्थिती बदलतली आनी तूं देवाची कृपेन उदीक ताची पदवी अनुभवूंक पावतली. पावणो भयणो, जिवितान अशें मार्ता, मारिया आनी लाजार हांच्या जिवितान घडलें. लाजार हो तांचो एकटोच आपुरबायेचो भाव आनी जेजूचो मोगाचो इश्ट. तो मरणाची तोडेर आसा म्हूण ताच्या भयणींनी रेखात धाडलो, खबर धाडली तो मरचे आदीं ये आनीक ताका बरो कर. पूण जेजू म्हणलें तो मरचो ना, पूण तो मेलो. आनी जेजू 3 दिसां उपरांत थंयसर पावलो. आनी ताच्या भयणींनी शीण करून म्हणलें, सायबा तूं हांगासर आसलो जाल्यार आमचो भाव मरचो नासलो. अजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलो म्हूण ताणें सोत मानलें. आनी जेजून लाजाराक म्हणलें, लाजार भायर सर. आनी मेल्लो लाजार भायर सरलो. तुज्या जिवितान तूं वस्कोताय आसा तेन्ना तूं देवाची महिमा पळोवंक सोदताय, बाबार दवर. इफ यू बिलीव यू विल सी द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. तूं बाबार दवरशी देवाची महिमा पळयतली. देवाची मोहिमेन वाक्को संवसार भरलेलो आसा. वाक्को संवसार देवाची मोहिमेन भरलेलो आसा. बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 6 वर्स 3. इसायास प्रवादीचें पुस्तक 6 अवेसूर वळी 3 अशें म्हणटा, इज होली, होली अँड होली अँड फूल ऑफ ग्लोरी. तो पवित्र सोर पदवीदार देव आख्खो संवसार ताची पदवीन ताची मोहिमेन भरलेलो आसा. हालेलुया.
Hallelujah. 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 भावन भयणो, जी भिरांतीन तूं जियेताय, जी एकसूरपणान तूं जियेताय, थंयसर दुखां घडयताय, ते वेळार भावन भयणो देवाक आर्गां दी. देवाक आर्गां दी. देवा तुवें इतलीं वर्सां म्हाका दवरलीं. देवा हें वारें दिलें. देवा तुजो पूत आमकां दिलो. ताची भावात दवरूंक भावा तशें देणें दिलें. ल्हान ल्हान वस्तूं खातीर, दोतोरां खातीर, नर्सी खातीर, पुलिसां खातीर, जे तुजे सोयऱ्यां दायऱ्यां खातीर, जे मनशां सांगाताक तूं जियेताय तांचे खातीर, तुजी इश्टां मित्रां खातीर देवाक आर्गां दी. आनी तुजीं आर्गां वयर सर्गार पावतलीं आनी सर्गांतान साबार बेळसांवां आनी देवाची महिमा तुजेर देंवतली. Book of Ezekiel chapter 10 verse 1 to 4. Ezekiel प्रवादीचें पुस्तक हातून 10व्या आविस्वरान वळी 1 ते 4 हांगासर अशी खबर मेळटा. सगळीं देवाक आर्गां दितात, देवाक वाखाणटात आनी देवाची महिमा वयर चडटा आनी ताची कृपा मनशाची देंवता अशी हें आमकां मेळटा. देखून खंयसरूय तूं आसूं, हॉस्पिटलान आसूं, शेतान आसूं, भाटान आसूं, खंयसरूय तूं आसूं, देवाक आर्गां दी आनी देवाची महिमा अनुभवून घे. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. स्वर्ग आनी संसार ताची मोहिमेन बोल्ला. स्वर्ग आनी संसार ताची मोहिमेन आनी पदवेन बोल्ला. बुक ऑफ हबाकूक चॅप्टर 3 वर्स 3. हबाकूक हाची पुस्तक 3रो आविस्वर 3री वळ अशी सांगता, ताची महिमा सर्गार आनी संवसारान बोल्ल्या, देखून सगळीं ताका वाखाणी फावो. हालेलुया. Hallelujah. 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 भावन भयणो, पयलो मार्तीर, द फर्स्ट मार्टर, सेंट स्टीफन हाका फातरांनी जिवेशी मारलो. आनी जेन्ना ताका फातरांनी जिवेशी मारलो तेन्ना ताची नदर हे फातरांचेर न्हय, ताची नदर हे जिवेशी मारतल्यांचेर न्हय, ताची नदर ह्या काळोखी संवसाराचेर न्हय, पूण ताची नदर ताणें जिव्या देवाचेर मारली. ताणें स्वर्गार आपले दोळे लायले. एक्ट ऑफ एपिसोल चॅप्टर 7 वर्स 55. ताणें आपले दोळे स्वर्गार लायले आनी स्वर्गार लायले तेन्ना ताणें देवा बापाक, देवा पुताक आनी देवा पवित्र आत्म्याक स्वर्ग पयलो आनी स्वर्गीची महिमा ताणें अनुभवली. तुज्या जिवितान तूं हे वेळार कसलीय परिस्थिती आसूं, तुजे दोळे ह्या त्या वस्तूंचेर न्हय, तुजे दोळे स्वर्गार लाय आनी तूं देवाची महिमा, देवाची पदवी, देवाची आसणे, देवाचें बरेंपण पळोवंक पावतलो. हीच तुमकां फावो करूं. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. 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 थोडंसं उगीच राव. म्हजी नदर कोणाचेर? कोणाचेर म्हजी नदर? हे वेळार हे पवित्र संस्कार आसल्या जेजूची नदर मार. एक मोगी आपल्या मुग्याची नदर मारता. ही नदर मोगाची आनी मागीर तो विसरता. पूण देवाची नदर चांचणीक मोगाची.
I have love you. I love you. म्हजो मोग सासणीक मोग. देव आमचो मोग करता. हे देवान आमचो मोग केला. आमी बरी म्हूण न्हय, आमी बरी दिसतात म्हूण न्हय, आमी भाग्यवन म्हूण न्हय, आमी हुस्कोत आसतनाय ताणें आमचो मोग केला. तुजें काळीज, तुजें मोन ताका भेटय. ह्या मोगाची गवाय भाग्यवन जुवांची पयली चीट. 1 John chapter 4 verse 19. भाग्यवन जुवांची पयली चीट. तो आविसूर होळी 19. ताणें आमचो मोग केलो. ताणें पयलो आमचो मोग केलो, देखून आमी ताचो मोग करुया. He loved us first, therefore we'll love him. I love you, Lord, and I will lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. I love you, Lord, and I will lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. दुनिया हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता. कित्याक तूं म्हजो मोग करताय देखून. हे बातक्याचो तूं मोग करताय देखून हांव तुजो मोग करता. Book of Deuteronomy chapter 6 verse 5. Love your God with all your heart, with all your soul, with all your might. तुझ्या दुनिया देवाचो मोग कर. सगळ्या खाजंतान मोग कर. सगळ्या आत्म्यान ताचो मोग कर. सगळी सुक्तीन ताचो मोग कर. दुनिया मोग करता. ताळो मोसो उबारता. सोर पोटून मान करू. आत्मा म्हजो संतोस्ता. दुनिया मोग करता. ताळो मोसो उबारता. सोर पोटून दुकानो मान करू. आत्मा म्हजो संतोस्ता. ही दुनिया तुजो मोग केन्नाच सोडचो ना. तुजो मोग केन्नाच पूर्ण जावचो ना. Your love is greater. कोणे जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. ओय दुनिया तुजेर आनी तुज्या मोगाचेर हांव पातयता. मोग सगळ्यांक अदीक व्हरतो. 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Love
इज द ग्रेटेस्ट. आनी असो पूण तुवें म्हजो मोग केला म्हूण सोत म्हणटा. हे भिरांकूळ परिस्थितीन तूं संवसाराचो मोग कोत्ता म्हूण सोत म्हणटा. हे सगळे दुखान दीस आनी रात सगळो वेळ निराशपणान तूं म्हजी कुशालकाय म्हूण सोत म्हणटा. तूं बरवसो. सर्ग आनी संवसाराचो तूं बरवसो. तूं सगळ्यांक काळोखान चलतल्यांक वाट, जिवीत आनी सोत दुनिया. Take my joy, King, in what you hear. Let it be sweet, sweet sound in your ear. Take joy, my King, in what you hear. Let it be sweet, sweet sound in your ear. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you. Oh, my soul, rejoice. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you. Oh, my soul, rejoice. दुनिया वेळार हे वेळार तुका समर्पिता. सगळीं आमची भाव भयणां तुका समर्पिता. एक एक आमचो कुटुंब तुका समर्पिता. सगळ्या पिडेवंतांक तुका समर्पिता. सरकारी वडिलांक तुका समर्पिता. आनी तूं आमची सगळी मागणी आनी विलाप आयकता म्हूण सोत म्हणटा. God, hear our cry. God, hear our tears. God knows our tears. तूं आमची दुखां वळखताय. आख्खे सरकारी फुडारी, एक एक राज्यांतले चीफ मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर, you bless them. आख्खी पवित्र सभेची आशीर्वाद करूं. या निराशेपणान आमची पोरजी एक भरवस आसा. खाला पडलेल्यांक आमी आदार दिवपाक. या महामारीच्या वेळार आमी एकामेकाक आदार दिवपाक. सगळ्या आमच्या भावान भयणीक तुका समर्पिता. जे वखद घेतात, जे जेवण आसा तें जेवण तूं पवित्र करतली. हो वारो नितळ करतली. ही उदक नितळ करतली. हे सैम नितळ करतली. सगळ्या काळजांतले आवडे, काळजांतली भावना दुनिया
सगळेंच तुका समर्पित. We are helpless. We are worried. We are tense. Lord, I surrender. तुझी खुशी, तुझें नांव व्हड आसा. जो पर्यंत हांव संवसारांत जियेता तो पर्यंत तुका महिमा आसा. सगळें जेसू आवानी सूर मोशे आवडे पासून बोरवासो जितनाशा हांव समर्पिता येसूर तुज्या तुजे खुशी हांव आसा ह्या जाग्यार. तुझे खुशी हांव आसा ह्या जाग्यार. जेजू काकूत कर संवसाराची काकूत कर. आमी पातकी दुनिया आमची पातकांची काकूत कर. आमच्या घरान वायट आसा ताची, आमच्या कुटुंबाची वडपणाची दुडवांची गिरेस्कायची आशी फाटल्यान आमी धांवली. काकूत कर आनी आमकां भोगोस तुजो आशिर्वाद आमकां. सोम्या ओम ताव सोम्या मोरे वायची वीत मोजी कुटुंबासो वडपो दुरुग्रेस्का गर्वानी फांग मोशी इसुर तुका उंटा तुझी खुशी हांव आसा ह्या जाग्यार. तुझी खुशी हांव आसा ह्या जाग्यार. जेजू तूं बरो आसा. तूं इश्ट पातक्यांचो. तूं सर्ग आनी संवसार राचो सोडून काकूत कर. सर्ग आनी संवसार तुज्या रोगतान नितळ कर. एक भावान भयणीक मेळेपणांतली आमकां सुटका दी. रागांतली कुडनाटकांतली सुटका दी. जेजू तुका जिवीत कितले मेळे म्हजी तुका ते सुगोटावे. जानवा
Aganin asay pasu Estu kasumur bida Tujhe escuche Awas says again Awas saya zagar Tujhe escuchin Tujhe escuchin Awas says again Awas saya zagar Jesus तुझे विणे कसं म्हणावचो ह्या वाऱ्या विणे कितलो वेळ म्हणाव जिवावरू Without you I cannot survive. Lord bless me, bless my family, bless my friend, bless my neighbors, bless our Sumuday, bless our ward, bless our village, bless our state Goa, bless all the states of India, bless our mother India, bless them, bless them. Yes, Lord, I surrender. Lord, we surrender all the nation, 204 nation. Right now we surrender. You are the creator. You died for them. They may experience your power, your presence. Hallelujah. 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 तू दोतोरांचो दोतोर जेजू, तू वाटसुरेचो सांगाते जेजू, तू आमचो जीवदेव जेजू. जेजू पाव आमकां जेजू हो संवसार बुडटा दिसता. जेजू कोरोनाचे ह्या सुनामीन आमी बुडटा दिसता. दुनिया पाव आमकां जेजू आमचो थाळो हॉस्पिटलाचो पातक्याचो आयकून घे दुनिया. जेजू तुजे विणे आमकां बरो वचना. जेजू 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 थाळो आमचो आयकून घे दुनिया. जेजू सूर आनी संवसारच्या दुनिया पाव आमकां.
जेसू जेसू संता भक्तांनो आकवार मारे बरोबर आमची गती विनंती करात सरकार रावून जेजू पापा आणि आत्म्यास अकंठ असताना आमची गती विरोधी करात आणि आमकां तुमच्या आशिर्वादान बरात